मुरगांव तालुक्यात 16 जानेवारीक रुद्रेश्वर रथयात्रेक व्हड मिरवणुकेन येवकार दितले। पळयात पत्रकार परिशदेत दिल्ली पुराय माहिती। आमकां सगळ्यांक खबर आसा जी 6 तारखेसून देव रुद्रेश्वराचो रथ सुरवात जाल्या साखळेसून आनी तो आता सगळ्या मतदारसंघान आख्ख्या गोंयभर भोंवपाचो आमी एक संकल्पना केल्लेली आसा आनी ती ऑलरेडी 6 तारखेक स्टार्ट जाल्लो आसा आनी आयज तो आमच्या म्हणजे पेडण्या मांद्र्या सांखळे बिचोले पेडण्या मांद्र्या शिवोले म्हापसा सालिगांव आनी आयज तिसवाडी ह्या भागांत भोंवता। आमकां सांगपा ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो उद्देश इतलोच की 16 तारखेक हो रथ जो आमचो देव रुद्रेश्वराचो रथ आमच्या तालुक्यान येता आनी ह्या तालुक्यान 16 तारखेक येता सकाळचो। जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलें बाब संतोष केरकरान की हो जो आमी रूट थरयला जो आमच्या जेन्ना मतदारसंघान येतलो तो पयलो आमकां कुठ्ठाळे आसतलो। कुठ्ठाळे आमी तेजें स्वागत करतले रथाचें सकाळचें 9 ते स्वागत समारंभ जाल्या उपरांत तो रथ आयतलो आमच्या चिकालीम सातेरी देवळा कडेन आमची सगळे दाबोलीची जी आमी जी ह्या उत्सवाची कमिटी आहा ती कमिटी थंयसर ते स्वागत करतले, त्या रथाचें स्वागत करतले। थंयसून एक आमची फूल म्हणजे जे भावीक आसा ज्या देवाचे मोगी आहा देवाचे भावीक आसा सनातन धर्माचे कोण आसा ते सगळे जाण थंय एक रॅली करतले। ती रॅली बायकाची आसतली किंवा गाडयांची आसतली आनी तो रथ घेवन आमी डायरेक्ट हांगा येतले हुतात्मा चौका कडेन पावतले ती रॅली घेवन। त्या हुतात्मा चौका कडेसून थंयसून परते स्वागत जातले वास्को मतदारसंघान ते स्वागत जावपाच्या रथाचें। थंयसून आमी देव दामोदराचें दर्शन घेतले ते थंयसर एक बारीकसो कार्यक्रम आसतलो आमचो। ते जाल्या उपरांत थंयसून आमची म्हणजे लेझीम घारीत म्हणजे एक बऱ्या जल्लोशान आमी तो देवाची रथ आमी बऱ्या जल्लोशान आमी हाडपाचें आनी थंयसर साईबाबा देवळा कडेन वचपाचें। साईबाबा देवळा कडेन जवळ जवळ 500 ते 700 भक्त जे आहा पळय तांकां आमी महाप्रसाद थेयल्लेलो आसा। तो सगळ्यांक तुमच्या माध्यमान सांगता की दनपारचें ते महाप्रसाद घेवपाक तुमी सगळ्यांनी थंय येवपाचें। थंयसून आमचो मागीर जेवणाचो कार्यक्रम जाल्या उपरांत 16 तारखेक थंयसून आमचो जी रथ आहा तो आमकां सड्यार वयतलो। सड्यार वयतना पयलीं आमच्या जेटी भागाचेर रुमडेश्वर भागाचेर रावतलो। थंयसर रुमडेश्वर देवस्थानाचे एक ते कार्यक्रम जातलो। तेच्या उपरांत आमी साई मंदिरा कडेन पावतले जे सड्याचेर जो व्हडलो थंय एक व्हडलो कार्यक्रम आसतलो। थंयसर आमचे म्हणजे ढोल ताशांनी थंयसर तेंचें स्वागत जावपाचें आसा। थंयसून मागीर आमी आमचो रथ आमचे लक्ष्मी नारायण टेंपला कडेन जंक्शना कडेन आसतले। थंयसर आमचे थोडे भावीक थंय जमतले आनी थंयसर ते रथाचें स्वागत करतले। तो रथ मागीर तोच फुडें आमच्या मारुती देवळा कडेन वयतलो। मारुती देवळा कडेन जाल्या उपरांत निमाणो जो आसा पळय तो आमचो म्हणजे ह्या मतदारसंघाची समाप्ती म्हणटा ती आमी हांगा करतले गणपती टेंपला कडेन। आनी थंयसर एक बरें जल्लोशान म्हणजे अशें आतिशबाजी लावन बी आमी ते रथाचें स्वागत करपाचें आसा। हें सगळें सोंपल्या उपरांत तो रथ जवळ जवळ 7:30-8 म्हटल्यार तो हांगा शांतादुर्गा म्हणजे मुड्डे कांसावलेर आसतलो आनी मुड्डे कांसावलेर जावन मागीर तो सातेरी देवळा कडेन तेजें निवासस्थान आसतलें थंयसर रावतलें सांकवाळे लास्ट निमाणें आहा ते सांकवाळे म्हणजे हो आमचो रूट आसा। आनी ह्या हो जो पूर्ण जो कार्यक्रम घडोवन हाडल्या हेची आमची कमिटी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर बाब रवी नायक ह्या कमिटीचो मेन अध्यक्ष आसा आनी ताका साथ दिवपाक आमचो दयानंद मांद्रेकर किरण कानोळकर मागीर मटकर बाब आनी आमचो महादेव नायक हे 4-5 जाण आमचे खामे ह्या आनी हेका तेंको दिवपाक आमी सगळे जाण हांगा जे सनातन धर्माचे भावीक आहा ते हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा। हांव तुमच्या माध्यमातून सगळ्यांक एक वास्कोकारांक आमच्या मुरगांव तालुकाकारांक सगळ्या भाविकांक एक विनंती करता की ह्या कार्यक्रमांक तुमी समस्त सगळ्यांनी येवपाचें आनी जॉयन जावपाचें। आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी हरवळ्या आमचो देव आसा। आमी जेन्ना आमी इवन जेन्ना आमचो कोण
आमकां सोडून गेलो जाल्यार आमची अस्थी म्हणजे थंयसर आमी हें करता, सोडपाक लागून थंय वयता. हें एक व्हडलें देवस्थान आसा आनी खंयसर तरी आमी तितलें देवाक हें करिना, पूण आमकां एक अशें आमच्या ह्या लिडरांनी अशें चिंतलें की ह्या देवाची एक यात्रा करपाचें आनी आख्ख्या समस्त गोंयभर भोंवडपाचें आनी खरोखर तेंच्यांनी बरें डिसिजन घेतलेलें आसा आनी हो कार्यक्रम आमी 100% सक्सेस करतले. हांगा जी टीम आसा आमच्या वांगडा बोरकर बाब, संजय सातार्डेकर आनी ह्या कार्यक्रमाक आख्ख्या गोंयभर भोंवता आमचो बाब दिक्षक. तेणी खूब इनिशिएटीव घेतलेली आसा आनी हे कार्यक्रम आमकां सुद्दां मोटिवेट करपाक, सगळ्या सनातन धर्माक मोटिवेट करपाक लागून तेजो मोठो सिंहाचो वांटो आहा. तशेंच आमचो अध्यक्ष हांगा एक्टिवली मिटींग घेत आसा हो कार्यक्रम सारको सक्सेस जावपाक लागून. आमचो नितीन चोपडेकर बाब आसा, आमचे कलीग कावन्सिलर अमय आसा, रिमा आसा आनी शेळू आसा, जेणेन आमकां हांगा जेवणाची बरी वेवस्था केलेली आसा. म्हणजे सगळ्या कार्यक्रमात सगळ्यांनी हातबोट लायलेलो आसा आनी म्हाका दिसता हो कार्यक्रम 100% सक्सेस जाता. तुमी परत एकदा तुमच्या माध्यमांतून सांगूंक सोदता की सगळ्या तालुक्याच्या भाविकांक तुमी हांगा 16 तारखेक बरे संख्येन हांगा आमचे रॅलीक जॉयन जावपाचे. दुर्देश्वर रथोत्सव समितीन हो कार्यक्रम जो घेतला तो आमचे लिडर रवी नायक याची अध्यक्षते खाली हो प्रोग्राम चालू जाल्लो. 16 तारखेच्यान दुर्देश्वरा रथोत्सव चालू जाला. पेडण्यां, मांद्र्या, तिसवाडी, बार्द हे सगळे तालुका भोंवन लास्टाक आमकां सावथ गोवा पयलें पावणें आहा ते मुरगांव मतदारसंघ आसा. आनीक आमी जाले 7-8 दीस कंटिन्यूस तेजें भ्रमण चालू आसा आनीक आमकां उदंड असो प्रतिसाद सगळ्या भक्तगणा कडल्यान मेळटा, जे तरेन सगळे वेगळे तालुक्यांक मेळटा. अशी हांव आशा करता मुरगांव मतदारसंघ 4 मुरगांव तालुका जो आसा 4 मतदारसंघां, 4 मतदारसंघांच्या लोकांनी भव्य संख्येन तीर्थ प्रसादाचो तशेंच दर्शनाचे लाभ घेवचो. हे करता आसतना आमी जात पात धर्म कसो हें करनाका. जे लोक सनातन धर्म मानपी आहा, जेंचो लोकां देव रुद्रेश्वरा विश्वास आहा, तेणी सगळ्यांनी हेजो लाभ घेवचो, दर्शन घेवचें अशी विनंती करता. आसा तुम्ही जाणा आसतले की सेलेस्टर लँड जाल्या नंतर कुंभमेळा जाता ते आणि कुंभमेळ्यान एक म्हणणें आसा की वी इव्हेंट टुगेदर आणि स्पिरिच्युअली तेजेर मॅथोलॉजिकली खुबशे बेनिफिट्स जाता लोकांक, म्हणजे प्युरिटी जाता ती. इन द सेम वे आयचो दीस मकर संक्रांत आसा. सगळ्यांक तुमकां शुभेच्छा. आणि एक बरी गोष्ट जाल्या की आमच्या लिडरांनी आणि आमी ठरयलें आसा की रुद्रेश्वर इज द 11th रुद्र ऑफ द गॉड डेटी आणि इट बिलोंग टू द स्ट्रॉंग एज वेल एज मेडिसीन. आणि अशें म्हटलें जाता की रुद्रेश्वर देवाचे आशिर्वाद आसा जाल्यार यू आर तुमची रुटांतल्यान एडिकेट जाता. तुमची सपोज सिकनेस आसा जाल्यार तुमचे कितें प्रॉब्लेम आसा, सो इज डेविटी ऑफ ब्लेसिंग. जाल्यार आमी लोकांक अपील करता की ही रुद्रेश्वराची यात्रा खुबशे लोक थंय पावना आनी ते जशें दीपकान सांगलां की अंतीम संस्कार आसता तेन्नाच पावता, पण बाकी विजिटिंगाक कोण वचना. पूण आमी ठरयलां की हो दुरेश्वर अवतार सगळ्यांच्या घराघरांनी दारादारांनी पावचो आनी बरीच संकल्पना आसा. आनी आमी अपील करता बहुजन समाज आनी बाकीच्या लोकांक तेंच्यांनी लोक संख्येन येवचे आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो अशें आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक अपील करता. देव रुद्रेश्वराचो रथ आमच्या चिखलेच्यान जो प्रवेश जातलो किंवा कुठ्ठाळेच्यान प्रवेश जातलो, त्या रथाच्या वांगडा सगळ्यांनी सहभागी जावचे आणि जसे दिक्षकान सांगले तशें तेजो तीर्थप्रसादाचो लाभ घेवचो आणि हो कार्यक्रम आमचो सक्सेसफूल करपा खातीर हातभार लावचो. तसोच दनपारच्या महाप्रसादाकूय उपस्थिती लावन ह्या ज्या देवाची जी पुण्याई आहा ती सगळ्यांनी पावन करून घेवची, इतले सगळ्या कडेन कळकळीचें आव्हान. देवस्थान समिती उत्सव समितीन जी रथयात्रेचें आयोजन केल्लें आसा ती 6 तारखेक ही रथयात्रा सुरू जाल्ली आसा आनी ती 27 तारीख मेरेन पुराय गोंय भोंवपाची आसा. 16 तारखेक बेरेस्तारा आमच्या मुरगांव तालुक्यान ही रथयात्रा येवपाची आसा. त्या निमतान आयच्या ह्या परिशदेक आमच्या मदीं आसात ह्या रथोत्सव समितीचे खजिनदार दिक्षक नायक, तशेंच आमच्या मुरगांव नगरपालिकेचे आदले नगराध्यक्ष आनी नगरसेवक दीपक नायक, तशेंच आदले नगरसेवक नितीन चोपडेकर, आमचे आदले नगरसेवक आनी एक बरे आमचे फुडारी संजय बाब सातार्डेकर, तशेंच सांकवाळे पंचायतीचे आदले सरपंच रमाकांत बाब बोरकर, फाटल्यान आसात आमचे अमय चोपडेकर आमचे नगरसेवक, तशेंच आदले नगरसेविका बाय रिमा सोनुलेकर, तसंच हांव ह्या मुरगांव तालुक्याचो भंडारी समाजाचो अध्यक्ष. ह्याच्या सविस्तर ही रथयात्रा हेजें नियोजन आमी कशे तरेन केलां
आणि हें सविस्तर सांगपा खातीर हांव विनंती करता आमचे आदले नगराध्यक्ष आनी दिपक नायक जांचेर आमी ही जबाबदारी सगळी सोंपयल्ली आसा ताजो रूट कसो आसतलो तेजी तयारी कशी आसतली हे सविस्तरपणे हांव मागता दिपक नायक हाणें तें सांगचें. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार.